ऊर्जा स्पोर्ट्स क्लब आणि संत सोयरोबनाथ आंबे कॉलेज बिरनोडा यांच्या संयुक्त विद्यमानान ही जी अखिल गोवा कबड्डी स्पर्धा आणि ह्या येता त्या 14 मे सकाळी 10 ते रात्री 11-12 वरांपर्यंत ही जी कंप्लीट जावपाची आसा त्याबद्दल ह्या दोन्ही संस्थेचे खूप खूप अभिनंदन आणि कौतुक. कित्याक ॲक्च्युली कबड्डी जो खेळ जो आसा हो ॲक्च्युली खूप पयलीं पेडण्यान तरी खूप ॲक्च्युली मोठ्या प्रमाणात लोक खेळटाले आणि हो ॲक्च्युली आमचो स्थानीक लोकांचो खेळ. कबड्डी म्हणजे प्रत्येक वाड्यात प्रत्येक गांवांत कबड्डी ही खेळ खेळलो वयतालो, पण कालांतरान खंय तरी तेचेर मातसो थोडोसो नजराट जाली आनी त्या प्रमाणे तितलो आयज तेचो उजेडान पळयना. म्हणून म्हाका खरेंच बरें दिसता की ऊर्जा स्पोर्ट्स क्लबान असो एक प्रयत्न केला की खंय तरी ह्या कबड्डी परत रिवायव जावची, पेडणेकार जागृत जावपाची, त्याच बरोबर नवीन जे आमचे युवक आसा तांकां तातूंत प्रेरणा मेळची आनी खेळा कडेन आकर्शीत जावचे, जेणे करून ह्या खेळाक जी संद आसा ताचो तांकां सगळ्यांक बरो फायदो जावचो. म्हाका दिसता खरेंच संत सोयरोबनाथ आंबे कॉलेज आनी ऊर्जा स्पोर्ट्स क्लबान दोगांयचे खूब खूब अभिनंदन की ह्या अशा तरेची स्पर्धा दवरून ह्या खेळाचो प्रसार करप, भुरग्यां मदीं आवड निर्माण करप, त्याच प्रमाणे जे आमचे युवक आसा जे एस्पिरंट आसा तांकां भितर एक मोटिवेशन मेळप खूप गरजेचें आसता आनी हें करप ही म्हाका दिसता खरेंच एक बरें कार्य आनी अशा बऱ्या कार्याक खंय तरी आमी सपोर्ट करूंक जाय आनी आमचें कर्तव्य हांव समजता. आमी जेन्ना समाजान काम करता तेन्ना एक समाज घडोवपाक खंय तरी आपलो एक हातभार लागचो आनी तो अशें तरेन लागप हेच्या दुसऱ्याचें समाधान ना. म्हणून हांव खरेंच थँक्यू तांकां म्हणटा की तेंच्यांनी ह्या बऱ्या कार्याक आमकां खंय तरी एक सटनली एक संद दिली एक हातभार लावपाची. दुसरें आमचो जो मांद्राचो आमदार आसा जीत भाई आरोलकर हांचेय खूब हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी तो एक खेळाडू आनी ही इज अ व्हेरी यंग टॅलेंटेड स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी इन दी पेडणेम तालुका. तांच्यांनी बी ह्या खेळाच्या सर्तीक इमिडिएटली आपलो होकार दिलो आनी ही द चीफ गेस्ट ऑफ दीस प्रोग्राम फॉर इनॉग्रेशन तें ताणें मंजूर केलें. त्याच प्रमाणे आमकां ताणें आर्थीकूय सपोर्ट केलो आनी एज अ स्पोर्ट्स पर्सन ताचें एक विजन आसा की पेडण्यांतलो स्पोर्ट्स डेवलप जावंक जाय, भुरग्यांक खंय तरी संद मेळोवंक जाय आनी बींग अ स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी ही ऑलवेज बिलीव इन अ विजन की ह्या पेडणे बद्दल जितले आमचे लोक आसा भुरगे आसा यंग टॅलंट आसा तांकां जर खंय तरी संद मेळटली जाल्यार इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट एसेन्शियल टू हॅव दीस कायंड ऑफ कॉम्पिटिशन ऑन द रेग्युलर बेजीस. आनी म्हणून ताणें म्हाका सांगलें की तुळशीदास तुजें बरें कार्य तुमी करता, आपूण फूल सपोर्ट आसा आनी अशे तरेचे कार्यावळी अशे जायत रावचे अशें तोय स्वताक मानता. आनी म्हाका दिसता एक बरो विजनरी लिडर आसा नजीत भाई म्हणून ताचेय बी हांव आभार व्यक्त करता. आनी परत एकदां सगळे हेजे आमचे जे ऑफिसर आसा आमचे तेंचे क्लबाचे पदाधिकारी आसा क्लबाचो अध्यक्ष आसा ह्या सगळ्यांक हांव खरेंच बरें कित्याक इतलेंच लोक म्हणटा की तेंच्यांनी एक समाज घडोवपाक खंय तरी एक बरें कार्याची सुरवात केल्ली आसा आनी अशा तरेच्या कार्यक्रमांतून नक्कीच आमी एक बरी सुसंस्कृत आनी स्ट्रॉंग आमी पिढी घडोवपाचो आमचो तेंचो प्रयत्न आसा. ह्या प्रयत्नांक तांकां आय से ऑल द बेस्ट आनी गिव दॅम ऑल द बेस्ट विशीस आनी ते कडेन मागता की इट विल ग्रँड सक्सेस ऑफ दीस टुर्नामेंट सो दे कॅन गेट मोटिवेशनल आनी इवन दे कॅन इन्स्पायर अवर young talent in Pernem to take this tournament or take this sports as their career opportunities. Thank you. SSA Government College, we promote our own Indian culture, our own Indian sports under the banner of Indian knowledge system. And this is one of the opportunity that we get here. We got to promote our own game, which is dying down, as he said. I wish to thank the organizer once again, our sponsor, Sri Tulsidas Gaon Sarpanch, and our local honorable MLA, who is giving us all type of support and encouragement to conduct not only sports activities but various activities that we require to promote this college to a higher level. Thank you. And the best part of this tournament is about Urja Club, which most of the students of our college, ex-students, are a part of this amazing cultural and sports club, where they encourage cultural and sports activities
that have been dying or slowly shrinking to come up and to come to the forefront. And our college, which has always been encouraging such kind of activities and always giving a boost to sports and cultural activities, so that our students are always get this opportunity to showcase their talents, maybe in sports or in cultural activities. And I congratulate our students who have grown as sports teachers, directors, wherever they are, and they know whatever the best of abilities and qualities that they had once upon a time, that they want to bring it back to our students. And even though this cultural and sports club, that is Urja, has joined hands last year, but our students have been constantly supporting us by training our students, by encouraging our boys and girls to come up and give their best in both the fields of cultural and sports. I'd like to thank Mr. Tulsidas Gauss, who is Sarpanch, and he's been doing well and encouraging such kind of activities. I thank him for coming forward and supporting this fantastic Urja Sports Club, who's encouraging these activities to come forward and support this activity. I would like to hand over the mic to Mr. Mahesh Gowdi, our next student, and who is the president of this club. हो खेळ गोंयान पेडण्यान वयर काडपाचो प्रयत्न करता. ह्या वर्सा परतून सर जीत आरोलकर आणि सर तुळशीदास गावस यांच्या सपोर्टांतल्यान आमी हांगासर हो टुर्नामेंट घडोवन हाडटात. सर तुळशीदास गावस यांच्यानी भरपूर अथक प्रयत्न घेतलेले आसात हो टुर्नामेंट घडोवन हाडपा खातीर. आणि हो टुर्नामेंट गोंयचे सगळे जे संघ आसात, कबड्डी संघ, हे संघ हेतून पार्टिसिपेट जातले. क्लबान आयोजित केल्ली ही सर्त आसा, तितून फर्स्ट प्राइज आसा 25,000 प्लस ट्रॉफी, सेकंड प्लेस 15,000 प्लस ट्रॉफी आणि थर्ड प्लेस 10,000 प्लस ट्रॉफी. याच्या व्यतिरिक्त वैयक्तिक बक्षिसे, कॅश प्राइज आणि ट्रॉफीज आसा. आम्ही पेडण्यातील जे एक्स खेळाडू असतात, ज्यांची 60 वर्ष पूर्ण झालेली असतात आणि त्यांच्यानी स्टेट लेवल व गोवा प्रतिनिधित्व करीत नॅशनल लेवलाक ज्यांच्यानी नाव कमयल्लें आसा, त्या खेळाडूंचे आमी ह्या टुर्नामेंटांतल्यान स्वागत करतले, तांकां एक मानचिन्ह दिवन त्यांचे आभार मानतले. त्याच बरोबर ह्या टुर्नामेंटांतल्यान आमचो हो प्रयत्न आसतलो की जी कबड्डी आयज डळमळीत जाल्लेली आसा, आमी पळयता की बाकीच्या स्टेट्सांत जशी कबड्डी वयर सरता, ज्या जाग्याचेर वेगवेगळ्या खेळाडूंक संदी मेळटा, आयज आमच्या भुरग्यांक संदी कमी मेळटा, टुर्नामेंट कमी जाता, ते टुर्नामेंट वाडचे म्हणून हो एक प्रयत्न आसा. आमचे पदाधिकारी जे क्लबाचे आसात, गव्हर्मेंट संत सोयरोबानाथ आंबी गव्हर्मेंट कॉलेजचे सर, प्रिन्सिपल सर, कॉलेज डायरेक्टर, असिस्टंट आणि जे इतर सगळे आसात तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी हे प्रपोजल एक्सेप्ट केले आणि आमकां ही सर्त हांगासर घडोवन हाडपाक मदत केल्ली आसा.